आमका तू व्हरून पावशी रोड्या पावशी रोड्या. म्हाका स्पेशली डेमो दिवपाक राष्ट्रपतीन हांगा इन्वायट केल्ले आमकां. गोंयचे 2 जाण आसा आनी हांगासर बरो लोकांचो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. इवन हांगा लोकांक ह्या आर्टिफिशियल स्टायल्स पळोवन क्रेजी जाले की हे आर्ट खंयच ना इंडियेक आनी ते हॅप्पी जाले जेवपाक. आनी आयज 3 दीस उरल्या तरी आसतना म्हागेले सगळे तांच्यांनी सेल केलो लोकांनी. ही कथा सादर करपाची संद म्हाका साहित्य अकादमी दिली आनी त्या उद्देशी ह्या कला महोत्सवात वांटेकार जावपाची एक खास अशी संद केली. हांव सगळ्यांत पयलीं साहित्य अकादमीचे उपकार मानता. खूब बरो अनुभव हांगा आयलो. कोंकणी कथा हिंदीन आमच्या भशिल्ल्या प्रेक्षकां मेरेन पावप आनी तांकां ती खूब बरी आवडप हातूंत हो जो अनुभव मेळ्ळो तो म्हजे खातीर खूब बरो आशिल्लो. आनी ती फावटी अशी गोंया भायर कथा सादर करपाची संद मेळ्ळ्या. पूण पयले फावट साहित्य अकादमीच्या एका कार्यक्रमात हांव म्हजी कथा सादर करता. परत एक फावट साहित्य अकादमीक आनी हे जे ऑर्गनायझर आसात तांकां सगळ्यांक दिनवासता. 5-6 दीस जाले ऑलमोस्ट. 7 दीस आनी 4 दीस उरल्या. पूण खूब बरो महोत्सव ऑर्गनायज केला. वेगवेगळे स्टॉल्स आसा. तसो आमकां आमच्या गोंयच्यान 2 ग्रूप येयलेले आसा. एक घुमट वादन येयलेलें आसा, मुखवादन, आनी आमचो लॅम्प डान्स. पूण खूब बरो रिस्पॉन्स मेळटा लोकां कडल्यान. तशीच शाळेची भुरगीं येता. मागीर आमकां एक दीस कितें करता, मेन स्टेजीर परफॉर्मन्स करपाक दिता आनी एक दीस आमचो एक स्टॉल आसा गोंयचो, त्या स्टेजीर परफॉर्मन्स करपाक दिता. तेन्ना सगळ्या भुरग्यां कडेन परफॉर्मन्स 1 वर कंटिन्यू चालू दवरप. मागीर ते वेगवेगळी फॉर्मेशन्स, मागीर ती भुरगीं येवन खूब बरी ती नाचता आमच्या वांगडा. काल खूब बरो एक्सपिरियन्स येयलो. काल कॉलेजीची भुरगीं येयलेली आनी ती खूब एन्जॉय करताली. मागीर तेंच्या खातीर आमी देखणी म्हणटा जावं कळशी म्हणटा आनी ते मागीर असो आमचो जे कल्चर आसा ते आमी लोकां पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता. आयज आमकां हांगा येवन म्हणजे इतलें बरें दिसलें की खोशी अशें आमच्या गोंयांत इतलें हें मातीन जाय नासलें. पूण आयज आमचे हांगासर हे भवनान येवन आयज आमकां खूब खोशी दिसता की आमचे आयज प्रोडक्ट जायते म्हणजे सेल जायत आसा. पूण आमकां आयज मागयत आसा आमचे प्रोडक्ट आनी आमकां येवपाचें आहा प्रोडक्ट. आनी हांव म्हणटा हांगासर आमचे मॅडमी तेंका थँक्यू की आयज आमकां हांगासर येवपाक तेंच्यांनी ऑर्गनायज केल्लें आसा. आनी सगळें आमचे म्हणजे बरी काळजी घेतलेली आहा तेंच्यांनी. सगळें आमकां वेवस्थीत आमचे कॅरफूल हें आसा, वेवस्था आसा. तें सांगून मॅडम म्हणटा थँक्स म्हणटा म्हाजे सांगपाक खूब दिसता की त्या माती रिप्रेझेंट गोंयची माती रिप्रेझेंट करता तालिया घालून. आनी राष्ट्रपती हैदराबाद बातेकरा महोत्सव जाता हेतून म्हाका काव्य तांणी आमच्या गोंयची मातयेच्या रिप्रेझेंट करपाक एक संद मेळ्ळी. त्या हांव मातयेच्या आनी आमचे गोंय राज्याचे जावं भारत सरकाराचे देव वयर वता. खूब बरो अनुभव आशिल्लो हांगा. बेस म्हणल्यार राष्ट्रपती आमचे प्रेजिडेंट म्हाजें काम पडलें एप्रिशिएट केलें. ताचे बरोबर तेंकूय मतें धाडलें. तेंच्यांनी एप्रिशिएट केलें. तशेंच गव्हर्नर आशिल्ले ताणें एप्रिशिएट केलें. आनी मागीर ते नंतर जे इनॉग्रल फंक्शन आशिल्लें तितून म्हाजें चित्र दाम बाबाचें राष्ट्रपतीक गिफ्ट केलें. सो तो म्हाजे खातीर एक बरो एक सुपर अनुभव आशिल्लो. आनी लोकांचो रिस्पॉन्स आसा हैदराबाद मेन म्हणल्यार काव्य चड हांगासरल्या लोकांक खबर ना. जेन्ना हांगा पळयलें आनी जेन्ना ते काव्य आर्ट टॅक्नीक तेन्ना कळ्ळी पळय लोक सामके की कितें तरी आमचे खातीर नवें हें केन्ना खबर आशिल्लें. आनी लोकांचो खूब बरें आशिर्वाद मेळटा.